धारगळच्या दाडाची वाडी हंगाच्या श्री महारुद्र हनुमान मंदिराच्या नव्या पायाभरणी आणि शिलान्यास सोहळ्याचे उक्तावण आमदार प्रवीण आर्लेकर हांच्या हस्ते घडून आले. या पवित्र प्रसंगाचेर जिल्हा पंचायत वांगडी तुकाराम हरमलकार, माजी सरपंच भूषण प्रदीपकुमार नाईक आणि थळावे भाविक व्हड्या संख्येने उपस्थित आशिले. अनेन कृतार्थारेण शीलस्थ पृथ्वीआदि देवता पूजनामध्ये भगवान जनार्दन वासुदेव प्रियतां ब्रह्मार्पणमस्तु. पैसे घाला अच्छी बच्ची गाड़ा सगळ्यांना नमस्कार. आयज आमी महाराजच्या देवळाच्या आयज आमी फाउंडेशन स्टोन आयज आमी हांगासर केल्लो आसा आनी सगळे माझे धारगळचे भाव आनी सगळे जाण हांगासर जमलेले आसात भाव आनी भयणांनो. तशेंच हे भव्य अशें देवूळ जावचें म्हणून म्हाजोय विचार खूब वर्सां पयलीं आसलो जेन्ना हे रस्त्यार अशें दिसताले लोकांक सगल्यांक, आनी असो विचार घेवन गेल्लो केन्ना एक नाल्यार एक दीस हे देवळाक हांव सपोर्ट करतलो हांचे बांदपाक जेन्ना देवूळ बांदतले तेन्ना. आनी आयज म्हाजो फूल तांकां फूल नाल्यार पाकळी आयज तांकां म्हाजे तर्फे दिल्ली आसा. तशेंच आयज सगळे जाण हांगा जमले आनी सगळे जाण येयले आनी म्हाका हांगा आपयले बद्दल तुका सगळ्यांक थँक्स म्हणटा. आनी अशें भव्य अशें हनुमंताचें देवूळ हांगासर जावचें आनी सगळ्यांची ही अशी मागणी आसा. सगळे धारगळचे आमचे दाडाचे वाडी सगळे दाडाचे वाडीचे सगळ्यांचो असो ह्या आहा कितें भव्य अशें मंदीर जावचें म्हणून हांव तेंच्या वांगडा सदांच आसतलो. असोच म्हाजें कार्य आसता जे आयज अशें देवळाक सगळ्या देवळा कडेन हांव लक्ष आसता म्हाजें आनी सगळ्या देवळाक हांव सगळ्या जे देवळाचे कमिटीचे मेंबर्स आहा सगळ्या पेडण्यान तांकां म्हाजो सदांच सपोर्ट आसता आनी सदांच हांव सपोर्ट करीत रावतलो. इतलेंच सांगता म्हाजी 2 उतरां हांगा सोंपयता. लोकप्रिय आमदार लाडके आमदार प्रवीण प्रभाकर आर्लेकर हे उपस्थित आहेत. त्याचबरोबर आमचे झेडपी धारगळ मतदारसंघाचे झेडपी श्रीकृष्ण उर्फ नानू रवींद्र हरमलकर हेही उपस्थित असतात. आणि तेंच्यांनी आमकां शब्द दिल्लो की माझो जो फंड आहा आमच्या झेडपीनी तो आपण तुमच्या मंदिराक दिता, म्हणजे हनुमान मंदिराक दिता. तशेंच आमचे लाडके आमदार प्रवीण आर्लेकर यांनी सांगले की आपणय तुमकां हेल्प करता. आणि ते कित्याक जर रोड जो आहा तो वायंडींग आसा त्याच्या कारणामुळे आम्ही ते सायटीक बांदतात. म्हणजे फाल्यां कोणाकच त्रास ना. कित्याक आम्ही देवाक मानतात, देवा शिवाय हे कांयच गोष्टी जायनात. मेन आमचो देव आसा म्हणून आमी आसात. तर सांगपाचें इतलें की आमकां एक आमचे लाडके आमदार प्रवीण प्रभाकर आर्लेकर हांणी आमकां पूर्ण आशिर्वाद दिल्लो आसा. आणि तशेंच आमचे श्रीकृष्ण उर्फ नानू रवींद्र हरमलकर ह्यांचोय आमकां खूब सपोर्ट आसा. तेंचे हांव अभिनंदन करता आणि सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. हार्दिक नमन करून आमच्या मध्ये आता आमच्या पेडण्याचे आमदार प्रवीण आर्लेकर
तशेंच झाडाच्या वाडी मारुती देवस्थानाची कमिटी आणि सगळे कामां करतात खरेंच आयज बरें दिसता की रस्त्यात एक बाई चांगली आसा रस्त्यात एक देवूळ असलेले आणि बाईच्या मनात पयलींच असलेले की देवूळ हे करपाचें लोकांनी जेन्ना ताका सांगपाक येयलें तेन्ना तेणी म्हाका फोन करून सांगलें बाबा तूं आनी हांव दोगांय मेळून ते झेडपी फंडातून तूं मालो हे कर आणि ते आपूण आपल्या पर्सनल कितें आतां हेल्प करता आणि हे देवळाक लोकांच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हे देवूळ कंप्लीट करया इतकें सांगता आनी हांव म्हाजी उद्योग करता